This program is brought to you by Maria Quincesia Minerals, पंचामृता फोर्टिफाइड राइस। फोर्टिफाइड यानी प्लस एफ साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, बी जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन। अब घर घर में पंचामृता। Wilson, Molginis, and internet partner Dairy. मुखावयलो विशय हो दर एका गोंयकारा खातीर भरपूर काळजांतलो असो विशय जावंक आसात। जेन्ना आमचे अशी तरणाटी उलयतात त्या वेळाचेर पोट तिडकीन आमी उलयतात, देखून फुडल्या विशयाचें इंट्रोडक्शन हांगासर दीत आसतना एका वटेन दुखूय जाता, दुसऱ्या वटेन रागूय येता, पूण कर्तव्य ह्या नात्यान फुडल्या विशयाची वळख हांगासर दवरता। म्हादय म्हळ्यार आमची व्हडली आवय, गोंयची अस्मिताय आनी गोंयचें दायज। आनी आयज त्याच म्हादयन मातयेंतल्या भांगर पिकोवपी पुताक बळगें दिल्लें आसा। झुजपाचें, खर कश्ट करपाचें, अन्याया आड आवाज उठोवपाचें। दर्या कडेन वता ती रुंदावत जाता, आमचें बरें वायट पोटान ती घेयत वता। रानां खाजाना गिरेस्त जाली तिच्या उदकार, मौन जात समृद्ध जाली तिच्याच खुस्तार। आमच्या जाणट्यांनी तिची पुजा केली, आवयचो मान दिलो, पूण आमी कितें केलें? आमी अपमान केलो आनी आमी अन्याय सुद्दां केलो। आयज खंय ना खंय तरी ह्या विशयाचेर खोलायेन उलोवपाक आमच्या मदीं जायते पॅनलिस्ट हांगासर आयिल्ले आसात। त्या सगळ्या मानेस्तांक मना काळजांतल्यान आमी ह्या माचयेर आपोवणें दितलें। म्हादय म्हजी आवय, गोंयच्या समेस्त भुमीपुत्रांक ज्यांनी सदांच साथ दिली, सांबाळून घेतलें, आयज तिचे भरपूर आकांत आयल्यात। आमी पळयतात तिका आमी मातयेन पुरयल्लें, आमी तिका पळयतात खंय ना खंय तरी तिका आमी चिड्डयलें, तिची सगळी हाल अपेश्टा सगळें तिचें कितें केलें। रेव करपितना दोनी हातांनी आमी फाटीं फुडलें पळयलें ना, तिका आमी चिड्डयली, माडयली, तिचे हाल केले, तरी ती आयज भावता, तरी ती आमकां पोसता। आमचें अस्तित्व, आमची अस्मिताय हें ती सगळें सांबाळून दवरतात। आयज तिचेर भरपूर आकांत आयिल्लो आसात। कोण ना कोण तरी तिचे दोळ्याचेर नजर घालून तिका हळू आपल्या कडेन व्हरपाक सोदतात। देखून आयचो हो जो विशय आसा हो पोट तिडकीचो असो विशय आसात। ज्या विशयान खंय ना खंय तरी आंदोलनाक सुरवात दिली, जायत्या जाणांचे दोळे उक्ते केले, असो विशय म्हळ्यार म्हादय म्हजी आवय। शब्दांक सांगपाक शकना आवय म्हणजे कितें, पूण आयच्या ह्या सत्रांतल्यान तुमकां म्हादय म्हजी आवय हो विशय सामको काळजा पर्यंत पावतलो अशी आस्त बाळगिता। आनी मागता ह्या सत्राचे मॉडरेटर सन्माननीय राजेंद्रजी देसाई हांचे लागीं की तांणी मानान माचयेर येवचें आनी आपल्या वांगडा जायत्या पॅनलिस्टाक घेवन ही माची जी आसा ती सजोवची। न्हंय जी आसा तातूंतच आमकां म्हादय दिश्टी पडटात आनी आयज तेंच म्हादयचें स्वप्न आनी तीच आमची आवय आयज ह्या माचे वयल्यान प्रत्येका पर्यंत पावपाच्या हावेसान हें आमी सत्र राजेंद्रजी देसाई हांच्या कडेन समर्पीत करता। नेटान ताळयांचो गजर सुरू करुया। समाजकारण, राजकारण हें सगळें कुशीक दवरून आयज हे सगळे जाण म्हादय खातीर वावर करतात। देखून काळीज सामकें भरून आयिल्ले आसात। मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांच्या वतीन भरपूर येवकार फावो करता, भरपूर देव बरें करूं म्हणटा। कार्यावळीक सुरवात करची। नमस्कार सगळ्यांक बरी दनपार मेळची। माचे वयले सगळे उपस्थित तांची नव्यान वळख करून दिवपाची कांयच गरज ना, कारण प्रत्येक जाण आपापल्या फिल्डांत मोठें नांव आशिल्ले लोक आसा। हांव म्हज्या उजव्या वाटेन सुरवात करता। डॉक्टर प्रज्वल साखरदांडे गोंयच्या सदांच्या आमच्या जिवनांत ज्या मनशाचो सदांच प्रत्येक विशयाचेर ते सजग आसता, जागरूक आसता। जेन्ना जेन्ना कितें अशें गोंयच्या निसर्गाचेर म्हणा किंवा गोंयच्या समाज जिवनाचेर जेन्ना संकट येता ते पोट तिडकीन उबे रावता। हांव आतां पळयता तांकां जेन्ना हे स्मार्ट सिटीचें काम चलता सगळेच स्वागत करता, पण जेन्ना कारण नासतना एखादें झाड कापता तेन्ना आमचे प्रज्वल बाब थंय येता आनी मोठ्यान तावान ते आर्ग्युमेंट करता, झगडटा आनी तें झाड वाचयता। हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ल्यो गजाली। म्हज्या उजव्या सायडीक इमिडिएट जे आसा ते दोतोर क्लिओफात कुतिनो जे आमचे सगळ्यांचे सहकारी ह्या सगळ्या फिल्डांत प्रत्येक कडेन ते आमच्या बरोबर आसता।
गोंयच्या समाज जिवनात आसूं, गोंयच्या खंयच्याय म्हणजे ती म्हादई आसूं किंवा गोंयची मायनींग आसूं किंवा जेन्ना जेन्ना असे काही विशय जे समाज जिवनाक त्रासदायक जाता तेन्ना तेन्ना दोतोर उबे रावता. म्हज्या दावे वटेन आसा आमच्यो, हांव तांची वळख राजकारणी म्हणून आतां करून दिवचो ना, कारण राजकारणाचे फुडें ताई गेल्या. ताई हे जे म्हादई बचाव आंदोलन आसा ते सुरवाती पासून आमचे राजेंद्र केरकारां बरोबर नंदकुमार कामत आनी ताई हे त्रिकूट आशिल्ले आनी मागीर उपरांत आमचे दोतोर प्रजल सकरदंडे हे चौकटी हांव सदांच पळयता. बाकीचे खूब लोक आसा जांची सगळ्यांची नांवां घेवपाक मेळना, पण ताईचो ह्या सगळ्या हातून म्हज्या कोतान खूब मोठें कंट्रिब्युशन आसा आनी ताई हो ह्या सगळ्या आंदोलनाचे म्हाका दिसता बॅकबोन जावन रावल्या, कणो जावन रावल्या. त्या बाजूक जे आसा ते आमचे राजेंद्र केरकर सगळ्यांचे प्रिय आनी ह्या सगळ्या आंदोलनात ते एकूच आंदोलन अशें हांव म्हणचो ना की गोंय वाचोवपा खातीर मागीर ती म्हादईच्या हातूंतल्यान आसूं किंवा एखादें कितें अरिश्ट आयलें गोंयचेर सेव टायगर आंदोलनाच्या माध्यमांतल्यान आसूं, गांवांत सुद्दां म्हाका याद आसा कांय वर्सां पयलीं जेन्ना 83-84ची गोश्ट हांव तुमकां सांगता, गांवांत जुगार चलतालो, तरूण पिढी बरबाद जाता हें जेन्ना लक्षांत आयलें तेन्ना ते खूब तरूण आशिल्ले आमच्या वयाचे, आमी एका वयाचे. हांव तांकां पळयतालो त्या जुगाराच्या विरोधांत उबे रावन ताणें अख्ख्या गांवचे म्हणजे जे कोण जुगारांत तातूंत सहभागी आशिल्ले तांचे वायटपण घेवन राजेंद्र केरकर त्या टायमार उबे रावल्ले आनी उपरांत गोंयच्या प्रत्येक गोंय जशें जशें फुडें वचपा लागलें त्या प्रत्येक टप्प्याचेर राजेंद्र केरकर हे गोंय वाचोवपाक सदांच फुडें रावल्या. म्हादय हो तातूंतलो एक भाग आसा. आजच्या ह्या चर्चा सत्राक सुरवात करचे पयलीं हांव एक जस्ट तुमकां एक कल्पना दितां चर्चा सत्र कशें आसतलें. एक सादारण आमचे वक्ते 7 मिनटां किंवा 8 मिनटां भितर आपले म्हणणें मांडटले. राजेंद्र बाब, ताई, दोतोर आनी डॉक्टर प्रजल सकरदंडे हे आपापले म्हणणें मांडटले आनी त्या उपरांत आमी प्रश्न उत्तरां जांच्या मनात शंका आसतल्यो, जांकां कितें सांगपाचें आसतलें तें सांगपाची सगळ्या प्रत्येकाक एक मुभा आसतली. हांव सुरवात करतां डॉक्टर प्रजल सकरदंडे हांच्या पासून. तांणी सेवींग म्हादई हो जो विशय आमी आज घेतला, म्हादय वाचयतना अशें आमी ताचें ट्रान्सलेशन करपाक शकता. दोतोर तुमकां कितें सांगपाचें आसा? तुमी सुरवात करची. हॅलो, नमस्कार. म्हादय हो जो विशय आसा तो एक अत्यंत म्हत्वाचो असो विशय आसा, पूण कांय जाण तो कॅज्युअली घेतात आनी म्हाका खूब जाणांनी विचारलां कितें जावपाचें आसा रे, कितें जातलें शें दिसता. म्हणजे तांची जी विचारपाची पद्दत आसता किंवा ताचें जें गांभीर्य आसा ह्या विशयाचें तें सगळ्या मेरेन तितलें पावना. अवेरनस खूब आसा, अवेरनस आसा, बट ज्या तरेन आमची एक लायफलायन जिवनदायिनी मोस्ट इम्पॉर्टंट रिवर गोंयची म्हादय म्हणजेच मांडवी, म्हादय म्हणजेच मांडवी हें सुद्दां जें कनेक्शन आसा तें लोकांक तितलें कनेक्ट जायना. म्हादय म्हणजे मांडवी अशेंय जायना की म्हादय ही 70तल्यान व्हांवपी न्हंय, मांडवी ही वेगळी अशेंय जायत्या जाणांक दिसता. म्हणजे तांकां अवेरनस नासता. तांकां खूब जाणांचे कडेन उलयता आसतना हांवें पळयलां मागीर म्हादय म्हणजेच मांडवी, म्हादयचेंच एक दुसरें नांव मांडवी. पयलीं म्हादय म्हणटाले, मागीर गोमती म्हणटाले, मागीर आदिलशाच्या काळान मांडवी जे कस्टम्स हावज आशिल्ले ताजे वयल्यान ते मांडवी आयले. ओल्ड गोवा कस्टम्स हावज आशिल्ले आदिलशाच्या काळान आनी आदिलशाची टर्मिनॉलॉजी जर पळयली तातूंत मांडवी म्हणल्यार कस्टम्स हावज, जो हॉर्स ट्रेडाचो भरपूर रेवेन्यू मेळटालो बिकॉज ऑफ द रिवर. सो ही रिवर जी आसा इट इज लिंक्ड विथ आवर हिस्ट्री अँड दॅट वॉज द रिजन
बिकॉज ऑफ अ फ्लरिशींग कस्टम्स हाऊस, बिकॉज ऑफ अ फ्लरिशींग मांडवी, ताज्या खातीरूच पोर्तुगीज गोंयान आयले. आफॉन्स दे आल्बुकेर्क वॉज अट्रॅक्टेड टू गोवा बिकॉज ऑफ द रिवर. सो ही म्हादय जेन्ना गोंयच्यान डायवर्ट आमची जी नदी आसा, ऑल्दो इट ओरिजिनेट्स इन कर्नाटका आनी फ्लोज इन टू गोवा फॉर 81 किलोमिटर्स, आमचे कडेन चड फ्लो जाता. ती रिवरूच जर डायवर्ट दुसरे कडेन व्हेली, हाजे सारको दुसरो गंभीर प्रश्न आसा काय कितें म्हाका खबर ना. सो आय फील दीस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट इशू. 6 तालुकाज ऑफ गोवा आर फेड बाय दीस रिवर. 6 तालुक्यांचे लोक, इन्क्लुडींग साऊथ गोवाचे थोडे तालुका, फोंडा तालुका, धारबांदोडा, ताजे लोक उदक पितात ह्या म्हादयचे. सो म्हादयचेच उदक पिवन आमचो इतिहास, आमची संस्कृती, आमचे दायज सगळें पोशिल्लें आसा. आमी गोंयकार पोशिल्ले आसात. सो ती जी रिवरूच जर आमच्यान व्हेली जाल्यार आमी कशें करपाचें? आनी आतां दे आर व्हेरी सिरियस. कर्नाटका गव्हर्मेंट, मागीर तो खंयचोय पॉलिटिकल पार्टी जावं, दे इमिजिएटली मीट द प्रायम मिनिस्टर. आतांचो लेटस्ट न्यूज कितें, चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका सिद्धारामय्या वेंट टू द प्रायम मिनिस्टर, अपील टू हिम, आनी कशें दे वॉन्ट टू बिल्ड, परमिशन दिवचें. कळसा भांडुराक जो ना ते बांदतात तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक परमिशन दिवचें, आनी फक्त एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचें परमिशन उरलां. तें एकूच परमिशन ताजे खातीर आमी आसात. म्हणजे गोंयची आमची म्हादय आसा, तें परमिशन जर दिलें एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचें, जाल्यार ही नदी शुअर डायवर्ट जातली. आनी कर्नाटका पॉलिटिकली कॅरीज मोर वेट. दे आर गिवींग 28 MPs. पॉलिटिकली वी आर व्हेरी नेग्लिजिबल. आमी फक्त 2 MPs दिता सेंटराक. सो सेंटर मे नॉट टेक कॉग्निसन्स ऑफ आवर डिमांड. सो आमचे गोंयचे तितले कोणाक तांकां सेंटराक तितले पडून वचूना. 28 MPs दिता म्हणटकीर पॉलिटिकली दे कॅरी मोर वेट. हाज्या खातीर एंड दीस इश्यू, पोर्टेबल वॉटर, आमची लायफ लायन, आमचें गोंय ल्हान आसा आनी आमची एंटायर जी ड्रिंकींग वॉटर जी आमकां नेसेसिटी आसा ते इमिजिएटली इफेक्ट्स कळचे ना. पूण एज इट इज मे म्हयन्यान बी आमचें उदक कमी जायत वता. एज इट इज वी फेस वॉटर स्कॅर्सिटी, आनी हाजें वर्स्ट सारकें जातलें हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. ताज्या खातीर म्हादय हो विशय व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. कार्यक्रम फुडें व्हरचे पयलीं एक एक्चुली उदळ स्टार्ट करतना हांवें सांगपाक जाय आशिल्लें, म्हाका नंतर याद जाली. आजचो इतलो बरो कार्यक्रम, इतले बरे चर्चासत्र आयोजीत करपाची तकलेत आयले आनी तांणी मोठ्या धडाडीन ह्या कॉन्क्लेवाचें आयोजन केलें. त्या हर्षवर्धन भटकुळे आनी तांचे एडिटर सचिन सुर्लीकर हांचें हांव अभिनंदन करतां. आनी तुमकां आमच्या पॅनलिस्टा तर्फे तुमच्या सगळ्यांक हांव यश आवडायतां. आनी तुमचो चॅनल किंवा तुमचें जें ॲप आसा ताका खूब बरें प्रॉस्पर तें जातलें आनी तें नांव करतलें अशें हांव मागतां देवा कडेन. म्हज्या आतां उपरांत जे वक्ते आसा ते दोतोर, तांणी खुबदां अशे कायद्याचे विशय सांगल्या. म्हणजे म्हादय रिलेटेड कायद्यान कशें वचूंक मेळटा आनी कायद्याचे एक सादारण आमी कशें सहाय्य घेवन म्हादयचो विशय फुडें व्हरपाक शकता किंवा म्हादय वाचोवंक शकता. आतां तुमी आयकात तांच्या तोंडांतल्यान. थँक्यू राजेंद्र. सचिनान म्हाका पयलो फोन केलो दॅट आय शूड कम एंड स्पीक ऑन म्हादय इश्यू ऑन लिगल एस्पेक्ट्स. आनी राजेंद्र बाबाई सांगता इट इज मोर ऑफ ए लिगल इश्यू. आय हॅव रिटन 1 or 2 आर्टिकल्स, पूण मुगे भाशेन इट इज नॉट ए लिगल इश्यू. इट इज मेड ए लिगल इश्यू. It would have been great if it was not made a legal issue. See, the tribunal has given us 24 TMC. We are in appeal before the Supreme Court.
I am not much involved with the matter. Rajan Kerkar may be directly involved. But म्हाका तरी दिसना the Supreme Court will interfere. Of course, you can't pass a judgment on what the Supreme Court will do, but the courts normally do not interfere with such awards. One. Earlier, before independence, this matter was always handled by the Secretary of State, because the British government had control over all the states and the princely states. After independence, power had to be given to the states. So certain power is given to the states, and the power of lawmaking is retained by the central government. Now, the central government makes laws. He has made 3 laws which are in force now. But the control over waters is normally over the tribunals, the award of the tribunals, based upon the award of the tribunals. Karnataka and Tamil Nadu fought over 17 years before the tribunal, and for the next 17 years up to now, there is no resolution of the dispute, complete resolution of the dispute. Now, this is also because when states were formed, they were formed on, say, cultural, language, linguistic, political basis. The ecology of the area, geography, or history of the area did not matter much at the time when the states were formed. So today we find that each state is asserting itself before the center, and to a large extent, Prajal is right that the center takes a stand in favor of who has more power. Generally, the center does not take a stand, but if it electorally helps, it would take a stand. Like we will find when Deve Gowda was the Prime Minister, he would take a direct stand on the waters. Sometime back, when Karnataka elections were there, Amit Shah took a direct stand on River Mhadei. But this problem of confrontation, this problem of competitiveness between the state is also because it is becoming more of law-based and adjudication. There is no federal consensus, there is no electoral consensus, there is no technical expertise, there is no technocratic expertise in deciding which state we should want how much. And it is these aspects are decided by the tribunal. One more thing why I believe somehow that the Supreme Court do not interfere, and normally they don't interfere with the awards of the tribunal, is because the award of the Supreme Court, award of the tribunal has the same force as a decree. Same force as a decree of the Supreme Court. But only because of one small power of the Supreme Court. I mean, it's a big power, not small power. Something called special leave petitions, where you can file an appeal. The Supreme Court, in our case also, have entertained an appeal. But I want to generally make one small issue which I want to make. See, I was reading some time back, because after Sachin phoned me, I read this Krishna waters dispute. Now in Krishna waters, there are 2 awards. One is in the year 1970
and thereafter in the year 2000. And the discussions after the two awards, they say that in the first award, the states have been so cooperative, have been so understanding that they would agree on issues which are of importance to both the states. But in the year 2000, that is after something like 30 years, no state is prepared to take a stand which is of cooperative nature. No state is prepared to take a stand which is of the nature of which will help both the parties. And this is recorded by Fali Nariman in one of his articles, where he says, now, in fact, this is an article which he wrote just before his death. My experience is that none of the states, none of the political parties are even willing to concede a single point to the other side. They wish to fight on every issue. And that is where we find that you defy orders of the tribunal, you defy orders of the Supreme Court. Karnataka even passed an ordinance, annulling the award of the tribunal. The state of Punjab passed a resolution annulling the settlement reached by both the states at the time of formation of the states of Punjab and Haryana. So the whole problem is competitiveness has reached such level that nobody is prepared to concede anything to the other side. And in such a situation, I think I do not know to what extent this issue can go further if each side does not concede to the other side. So my opinion is to a large extent that whatever it is, the order of the tribunal, at least my belief is that the order of the tribunal will get upheld. Maybe I am proved wrong. I would be very happy if the Supreme Court interferes and gives to Goa what Goa wants. But I do not know how it will pan out. Thank you. म्हादयचें उदक जर डायवर्ट जालें जाल्यार कितें गोंयचेर संकट येवपाक शकता असो प्रश्न प्रजल सकरदंडे हांणी उपस्थित केल्लो. आनी आतां दोतोरान ज्या प्रमाणे सांगलां की नॉर्मली ट्रिब्युनलाच्या जजमेंटात सुप्रीम कोर्ट सुद्दां इंटरफियर जायना. आनी ओवरऑल जर कर्नाटकान सादर केल्ली आंकडेवारी पळयली किंवा कर्नाटकान ज्या पद्दतीन आपली केस मांडल्या सगळ्या हातून ती पळयली जाल्यार गोंय खूब कमी पडलां स्टॅटिस्टिकाच्या बाबतींत आमचे वक्ते सांगतले. आनी बाकीची केस मांडपाकय बीन कित्याक खबर ना 2017 पासून गोंयची बाजू ही तशी कमकुवत दिसता. 17 मेरेन आमकां खूब हें आशिल्लो, एक आत्मविश्वास आशिल्लो की कितें तरी जातलें म्हादयच्या बाबतींत. पूण आतां खंय तरी अशें दिसपाक लागलां की दोतोरान सांगलां तशें कायद्याच्या हातूंतल्यान आमकां कितले मेरेन आमकां रेमेडी मेळटली आनी आमी कायद्याच्या लढायेंतल्यान म्हादयक खरोखरच कशें वाचूंक शकतले हो मोठो प्रश्न आसा. हांव ह्याच विशयाचेर आनी ताका जोडून म्हादय समजा जर डायवर्ट जाली, एक आमी एक्स्ट्रीम चिंतुया जाल्यार गोंयचेर ताचो, गोंयच्या पर्यावरणाचेर, गोंयच्या वन्य जिवनाचेर ताचो कितें परिणाम जावंक शकता तो आतां आमी आयकुया राजेंद्र केरकरांच्या उतरांतल्यान. राजेंद्र केरकर. म्हादय न्हंयच्या संदर्भान उलोवपाचें म्हणजे आमच्या गोंया कडेन केवळ एकूच न्हंय आसा. कारण आमी जेन्ना न्हंय म्हणटा तेन्ना ज्यो गोंयच्यो 12 न्हंयो आसा त्या 12 न्हंया भितर एकूच अशी म्हादय आसा जी गोंयच्या 43% लोकजिवनाक पिवपाचें उदक दिता. गोंयची एकमेव अशी न्हंय आसा की जी गोंयचो अर्दो अदीक वाठार जो आसा तो
व्यापता म्हणजे गोंयचे 3702 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ आसा तेतूंतले 1580 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ ह्या एका न्हंयेन व्यापलेलें आसा. गोंयांतल्या 12 तालुक्या पैकी 6 तालुके जे आसा ते प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्षरित्या एका न्हंयचेर अवलंबून आसा. आमी जर कर्नाटकाच्या वटेन पळयलें जाल्यार तेंच्या कडेन कावेरी आसा, तेंच्या कडेन कृष्णा आसा आनी तेंच्या कडेन मलप्रभा जी आसा ही मलप्रभा त्या मलप्रभेची एक उपनदी जी आसा बेनीहल्ला ह्या बेनीहल्लाचेर जर आमी लक्ष मारलें जाल्यार कळटा की 5080 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ ह्या न्हंयचे ड्रेनेज एरिया आसा. आनी कर्नाटकांतलो जो इंजिनियर आसा सज्जन एसिस्टंट इंजिनियर तेणी कर्नाटकाक सांगलाले की तुमी कळसा भांडुरा हलतरा प्रकल्प करच्या येवजी जर हावेरी हांगासर आसपी बेनीहल्ला ह्या न्हंयचें उदक जर तुमी वळयलें जाल्यार निश्चितपणान शिगांव भागाक जे पूर येता आनी त्या वाठारांतले लोक जे आसा ते बुडटात, तेंच्या शेती भातीचें नुकसाण जाता, तितूंतल्यान खंय तरी हो वाठार वाटावतलो अशें सांगलालें. पूण कर्नाटकान सज्जन ह्या एसिस्टंट इंजिनियरान जे सांगलालें ते ताका आपल्या वेबसायटी वयल्यान काडपाक भाग पाडलें. कित्याक तर कर्नाटकाचो असो दावो आसा की जे सद्या आमकां मेळटा ते आमी उरबडून घेवया. आनी त्याच पद्दतीन कर्नाटक जे आसा तांकां खबर आसा की हो जो भाग आसा ज्या भागांतल्यान म्हादय न्हंयचो उगम जाता तो महाजन आयोगान महाराष्ट्राक दिला आनी मागीर हांगासर जर आमी उदक वळोवन येयलें जाल्यार जी परिस्थिती केरळा भोगता, उदक केरळांतले तामिळनाडून वयता, पेरियार ह्या मुल्ले पेरियार हे जे धरण प्रकल्पा वयल्यान म्हणजे मद्रास प्रेसिडेन्सी वेळार धरण बांदलालें आनी आतां जवळ जवळ ह्या धरणांक 100 वर्सां जालीं. केरळान ह्या न्हंयचो उगम जाता, केरळांतल्यान ही न्हंय व्हांवता पूण अख्खें उदक जें आसा तें तामिळनाडूक वयता. तशेंच कर्नाटकाक दिसता की आमी जर धरण बांदलें जाल्यार मागीर हो भाग महाराष्ट्राक गेलो जाल्यार व्हडलें नुकसान ना, कित्याक आमकां हें उदक जें आसा तें हुबळी धारवाडाक व्हरपाक मेळटालें म्हणून. आनी तेंच आतां सत्यान प्रत्यक्ष येतालें कारण 1956चो जेन्ना कायदो येयलो म्हणजे म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनल हे ज्या कायद्याच्या आधारे निर्माण जाला आमी परते परते गोंय सरकाराक याद करून दिताले, सांगताले, याचना करताले की तुमी ट्रायब्युनला कडेन वचो नाका आनी गेले जाल्यार तुमी एक मुद्दो मांडा की जेन्ना ट्रायब्युनल अस्तित्वान येयलें 1956 पंडीत जवाहरलाल नेहरूच्या कारकिर्दीन तेन्ना गोंयांक मुक्तताय मेळोंक नासली. गोंय 1961 भारताचो भाग जालो आनी ज्या वेळार हे सगळ्यो विशय चलताले तेन्ना गोंयांक कोणीच लक्षांत घेवंक नासले आनी ताका लागून हो विशय जो आसा हो विशय मांडपाक जाय आसलो, तो मांडलो गेलो ना. हांव परतो परतो गोंय सरकाराक सांगतालो की 99 आमकां म्हादय जे आसा त्या अभयारण्यांक दर्जो मेळ्ळलो आसा, नोटिफिकेशन येयल्लेलें आसा. हें नोटिफिकेशन फायनल नोटिफिकेशन तुमी काडात. म्हादयचें उदक जें आसा तें कर्नाटकाक व्हरपाक वळोवन व्हरपाक मेळचें ना कारण आमी जर वेवस्थीतपणान आंकडेवारी मांडली आनी तुमी जर एकंदर भितर लक्ष घातलें जाल्यार कळटालें की कर्नाटकान हेच्या पयलींच सगळी तयारी केल्लेली आसा. तेंच्यांनी सेंट्रल वॉटर कमिशन जें आसा तेंच्या कडेन ह्या विशयाच्या संदर्भान तांकां तेंचेर प्रभाव पाडून म्हादयन 108 TMC फीट उदक आसा हें सांगपाक भाग पाडलें. आतां 108 TMC फीट उदक आसा जाल्यार 24 TMC फीट ट्रायब्युनलान गोंयांक दिलें आनी कर्नाटकाक 3.9 TMC फीट दिलें आनी महाराष्ट्राक 1.33 TMC फीट दिल्लें आसा. तर हें उदक जें आसा हें उदक आतां आमी कशें आडायताले हो प्रश्न आसा आनी हें 3.9 TMC फीट उदक जें आसा तेतूंतलें सद्या कर्नाटकान 1.72 TMC फीट उदक जें आसा तें वळोवन व्हरपा खातीर आपली तयारी आसा ती केल्ली आसा. आतां आमी परते परते सांगता म्हणजे की कर्नाटकान जें कितें केल्लेलें आसा तें जर तुमी प्रत्यक्ष वचोन कणकुंबी हांगासर पळयलें जाल्यार लक्षांत येतालें की कर्नाटकान अशा प्रकारचे अंडरग्रावंड टनल बांदलेले आसा जेंची लांबी रुंदी जर पळयली जाल्यार 4 म्हणजे 4 गुणिले
4.8 मिटर म्हणजे एका न्हंयच्या परस व्हडलो आवाट ह्या हेतूंतल्यान ह्या टनलांतल्यान उदक व्हरपाची कॅपॅसिटी आसा. कर्नाटकाक 1.72 TMC फीट उदक व्हरूंक दिला आनी तेंच्यांनी ह्या कॅनलांची ह्या टनलांची कॅपॅसिटी जी आसा ती 4 TMC फीट उदक व्हरपाची केल्लेली आसा. म्हणजे तांकां खबर आसा की आतां 2048 परते जेन्ना ट्रायब्युनल बसताले तेन्ना कर्नाटक परत रडगणी लायताले आनी सांगताले की आमचो 1972 जे धरणाचो प्रकल्प जाल्लो आसा त्या धरणाक उदक ना. खरें म्हणजे हो धरण प्रकल्प आसा हो पुराय तरेन शिपणावळीक उदक दिवपी इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा आनी त्या गेल्या म्हणजे जेन्ना तो निर्माण जालो हो धरण आनी जलाशय निर्माण जालो रेणुका सागर तेन्ना पासून ह्या धरणान ह्या जलाशयान उदक आसा ते पुराय कॅपॅसिटीन भरलेलें ना. परते ते सांगताले की आमकां पिवपाक उदक जाय म्हणून आनी पिवपाक जर उदक जाय आसा जाल्यार ते ओपन कट चॅनलांतल्यान आनी ओपन कट टनलांतल्यान म्हणजे अंडरग्रावंड टनलांतल्यान ते व्हरतले आनी ते निश्चितपणान उदक जें आसा हें शिपणावळी खातीर वापरताले. आतां हें जर उदक तेंच्यांनी हेलें जाल्यार निश्चितपणान आमची जी न्हंय आसा तिचें अस्तित्व जें आसा तें दुर्बल जातलेंच. आयज तेचे दुश्परिणाम जे आसा ते तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. जर तुमी एक सादो दुश्परिणाम पळयलो की कर्नाटकान कांय वर्सां पयलीं मोठ्या प्रमाणांत जंगल तोड केली. गोंयांक एक नवीन बॅड जी आसा आयलंड आसा ही आमकां रायबंदरच्या लागीं मेळिल्ली आसा. आतां गोंय सरकाराक जर दिसता की हें सगळें उदक जें आसा हें उदक कर्नाटकान वळोवन येयलें जाल्यार आमकां खूब जमनी मेळटली उपलब्ध जातली. कारण न्हंय जी आसा ह्या न्हंयचेंच अस्तित्व वयतालें. कारण गोंयांक म्हाका दिसना की उदक जें आसा हें उदक गरजेचें आसा आनी उदक जर गरजेचें आसा जाल्यार लोक इतके शिथील पडचे नासले. ज्या पद्दतीन कर्नाटकान हें उदक व्हरपाचें माध्यम निर्माण केल्लेलें आसा आनी पावसाच्या दिसान चडांत चड उदक जें आसा हें तेंच्या अर्दान वयता. आनी आतां हो निकाल जो आसा म्हणजे आतां आमच्या आदरणीय क्लिफर्ड बाबान जें सांगलेलें आसा तें वास्तव आसा. कित्याक तुमी 1956 जे ट्रायब्युनल एक्ट आसा तो वाचात की तेका सर्वोच्च न्यायालयान सुद्दां आव्हान दिवपाक खूब कठीण जाता. आतां कायदेशीर मुद्द्याचेर हो विशय आमी ज्या पद्दतीन मांडत वयताले जे पुरावे सादर करताले तेचेरच हो विशय उरतालो. एकंदर ही सुरवात जी आसा म्हणजे एकूच तुमकां उदाहरण दिलां की एक जुवे तयार जाल्लेले आसात अशीच जुवी आणखी तयार जातली आनी मागीर गोंयान जे वागा किंवा बाकी जनावरां आसा हेंचें अस्तित्व जशें आतां कठीण जाल्लेलें आसा म्हणजे मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जी आसा ती वाडत चल्लेली आसा ती हेच्या फुडें वाडत वयतली आनी गोंयांक पिवपाचें उदक मेळप कठीण जातलें. सो भवितव्य खूब अंधारमय अशें आसा कठीण आसा आनी जर हातूंतल्यान मार्ग जर आमी काडटले जायत जाल्यार सगळ्यांनी एक जावचें पडटलें. लोकांनी आवाज उठोवचो पडटलो. आजच्या परिस्थितीत जर पळयलें जाल्यार म्हादयच्या विशीं तशी जागृती बऱ्या पैकी आसा. एक काळ आशिल्लो की म्हादयचें आंदोलन किंवा म्हादयची जागृती ही फक्त त्या वाठारा पुरतीच 70च्या पुरतीच आशिल्ली. ही सादारण हांव तुमकां एक 17-18 वर्सां पयलींची किंवा 20 वर्सां पयलींची गजाल सांगता. आमचे निर्मलाताई, राजेंद्र केरकर आनी बाकीचे पत्रकार हांणी सुरू केल्लें हें आंदोलन हळू फुडें वाडत गेलें आनी एक बरो टेम्पो ह्या आंदोलनान धरलो पकडलो. पण जशें जशें आंदोलन फुडें वचपाक लागलें गोंयची बाजू ही भक्कम आसा अशें पेपरांतल्यान किंवा लोकांच्या तोंडांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटालें. पण आयज परिस्थिती जशें दोतोरान सांगलां किंवा जशें आतां राजेंद्र केरकरांनी सांगलां खूब कठीण आसा. हे जो कायद्याची लढाई आसा ही खूब वर्सां चालू आसा म्हादय बचाव आंदोलनाच्या माध्यमांतल्यान आनी गोवा सरकार आपले पद्दतीन तांची कायद्याची जी हें आसा ती तांणी चलयल्या. कितें जालां आतां मेरेन कितें कशा पद्दतीन ही लढाई फुडें गेल्या आमी आयकुया निर्मला सावंत हांच्या तोंडांतल्यान.
आमी जर बारीकसाणीन पळोवपाक गेलीं आसत ही सगळी जी पळय परिस्थिती आज उद्भवल्या ताची जापसालदारकी सरकाराचेर घालची पडटली. केतन पंडीत हायड्रोलॉजिस्ट तो सांगता म्हादईन 108 TMC उदक आसा. कर्नाटका गव्हर्मेंट सांगता 258 आसा आनी 258 आसा हें आमचें सरकार मानून घेता. केतन पंडिताक जाणी तुमी नेमला ताजें कित्याक आयकून घेना. हालींच्याच तेंपाक CWCचो रिपोर्ट आयला तातूंत ते सांगता 115 TMC आसा. जर सरकार इतको दानशूर जावन बळीराजा भशेन सगळें जर दिवपाक तयार जाला आसत तो कित्याक घेवचो ना. सद्या पळय ज्यो केसी चलता त्यो केसी अश्यो चलता की तांकां आमकां दाखोवपाचें आसा लोकांक की आमी पळय म्हादय वाचोवपाक कितकें करता. 15 advocate धाडटात, इतको पयसो खर्च करतात आनी आमकां ती न्हंय वाचोवंक जाय. खरें गरज नासतना फाटलो डिसेंबर ते फेब्रुवारी 5 वेळा 15 लोकांची टीम दिल्लीक गेली आनी इतको खर्च केलो. कित्याक केलो सरकाराकय खबर ना आनी तांकांय खबर ना. म्हणटकच सरकारान खरें म्हणजे कितें आसा हें बरे भशेन मॉनिटर करूंक जाय. हें कोण मॉनिटर करता हें म्हाका खबर ना पूण हें बरे भशेन मॉनिटर करूंक जाय. आतांच कोणें तरी म्हणजे आजच कोणें तरी म्हाका सांगलें की जो चीफ इंजिनियर आसा ताका 3ऱ्या वेळा काय 4थ्या वेळा खंय बडटी दिता जो कर्नाटकाचो आसा. हाजे वयल्यान सरकाराक कितकी म्हादयची आस्था आसा हाजी तुमकां कल्पना येतली. म्हादयचें उदक तांणी वळयलें. 2006 ऑक्टोबराक तांणी फावंडेशन स्टोन घातलो. आमकां तेन्नाच कोर्टान वचपाचें आशिल्लें पूण इंडिविज्युअल किंवा एक संस्था उदका संबंदान कोर्टान वचपाक शकना बिकॉज इट इज अ स्टेट सब्जेक्ट. म्हणटकच आमी म्हळ्यार सरकाराक वचुनी पयलीं आनी सरकार जेन्ना 16 नोव्हेंबर 2006 कोर्टान गेलो तेन्ना 2007 आमची म्हादय बचाव अभियानाची केस आमी सुप्रीम कोर्टान घातली. 2000 आमची केस चलता. 2009 CECन रिपोर्ट दिलो की देर इज ब्लॅटंट वायलेशन ऑफ एनवायरनमेंट आनी म्हणून इन्स्पेक्शन करूनच तांकां फुडें काम करपाक परवानगी दिवची. अरे पूण ही इन्स्पेक्शन करपाक सरकार आयकुनूच घेना. कर्नाटका सरकार आयकून घेना म्हणून गोंयचें सरकार तरी ताजे कडेन लक्ष दिता तेंय करना. हें जालें 2009चें. ताज्या नंतर ही केस 2007तल्यान आतां 2017 आमकां ऑर्डर मेळ्ळी. ती ऑर्डर कर्नाटक गव्हर्मेंटाचो कावन्सील आशिल्लो फली नरिमन. फली नरिमन म्हणजे ऑथॉरिटी. जेन्ना ताका कळ्ळें की आमचें सगळें आंगार येता म्हणून तेन्ना ताणें सांगलें नो कंस्ट्रक्शन इज डन इन द एरिया कन्सर्न and no construction will be done in future. जेन्ना फली नरिमनाचो सारखे मनीस एक लिगल ल्युमिनरी सांगता की फुडें आमी कंस्ट्रक्शन करचें ना ही एक व्हडली आशा आसा की हें कंस्ट्रक्शन थांबूंक शकता. पुणून तेन्ना तांकां ECचें परमिशन मेळूं नाशिल्लें. आतां तें ECचें परमिशन मेळोवपा पसून प्रयत्न करता. आतां तरी सरकारान जागे जावन तें आडावपाचो प्रयत्न करूं जाय. आनी आमच्या सारकिल्ल्या सगळ्या लोकांनी जे गोंयांत रावपाक सोदतात आनी गोंयचें एक स्वर्ग करूंक सोदता ते ट्युरिस्ट हब जावचें म्हणटा, स्पिरिच्युअल हब जावचें म्हणटा आनी सगळे तरेची हबां जावचीं म्हणटा त्या लोकांनी प्रयत्न करचो पडटलो की म्हादय तेवटेन वळोवंक दिवप ना. मागीर हे सगळे जे लोक हांगा येतले त्या लोकांक तुमी सांगतले की बाबा तुमी येतना उदक घेवन येयात म्हणून आनी मागीरच हांगा गोंयचो वाठार तुमी एन्जॉय करात म्हणून. हांगा एक सांगता की जेन्ना तुका स्वताच्या बद्दल रेस्पेत आसना तेन्ना लोक तुका रेस्पेत दिना.
कर्नाटकान आमकां मेजून काडलें की हांचे कडेन कांय जावपाचें ना, आमी जाय तें आमच्या 28 MP बळाचेर आमी जाय तें करूंक शकतले. पूण आमचो प्रयत्न आसूंक जाय की हें आमी ताका करूंक दिवची ना. ऑक्टोबर म्हयन्यांत न्ही, डिसेंबर म्हयन्यांत आमी सात्रें गेलीं पळोवपाक. तर सात्रेच कित्याक तर एका पेपराचेर आयिल्लें उदक कमी जालां म्हणून. आमी जर थंय वचत जाल्यार थंयचो एक मनीस सांगता, हय तो कितें पेपराचेर हाडटा, कांय उदक बिदक कमी जावना. आतां हो उदक कमी जावना अशें कित्याक म्हणटा? उदक कमी जालां हें खरें, पूण ताचो बोलाविता धनी वेगळोच आसा. हाज्या पयलीं आमी रानांनी उजो लागता म्हणून आयकुंकूच ना. ह्याच वर्सांनी उजें कित्याक लागपाक लागलें? म्हणजे हांगा वेगळीं कारणां आसा. हाजो विचार आमी करपाक जाय. जर फाल्यां उदक मेळ्ळें ना जाल्यार कितें जातलें? उदक मेळना जाल्यार अन्न मेळचें ना. आतांच मोल्या तनमारा पसून जी 17,000 झाडां मारल्या तातूंत वयलीं माकडां, साळी, मोर, त्याच प्रमाण गवेरेडे आनी रानडुकर सगळे सकयल आयल्या आनी सबंद शेतांची भाटांची उद्ध्वस्त करून उडयता. फाल्यां उदक मेळना जाल्यार जशें बेट जालां म्हूण सांगलां रायबंदरा, तशीं इल्लीं इल्लीं आयलंडां जातलीं आनी मागीर एक एक बिझनेसमॅन येतलो आनी ती आयलंडां विकत घेतलो आनी थंय ट्युरिस्ट स्पॉट करतलो किंवा आपलो बंगलो बांदतलो. हाजे शिवाय पयरच एका मनशान हांव कोणाच्या घरान खबरेक गेल्लें, तो म्हण लागलो हांगा नुस्तें म्हण लागलो वयर चडटालें. कित्याक पावस सोंपलो म्हणटकच पावसाचे सगळें कचरो सकयल देंवतालो आनी तें नुस्तें वयर चडटालें. तें अंदूच्या वर्सा आमकां दिश्टीच पडूना. हाजें कारण जो उदकाचो फ्लो येवंक जाय, उदकाच्या फ्लो बरोबर जी झाडां जी पानां येवंक जाय ती पानां आयिल्लीं ना. म्हणजे एग्रीकल्चर गेलें, नुस्तें गेलें. ताज्या नंतर जी नॅविगेबल जो रोड आशिल्लो, आतांच आमच्या राल्फान सांगिल्लें कितें म्हणून आमकां बोटींच्यान ट्युरिस्टां करूंक जाय. म्हज्या भुरगेपणान हांव बोटींत त्या वाफोरान बसून पणजेच्यान आमी वळवय वतालीं. अळदोण्या तशेंच आशिल्ल्यो. आमी जे ह्यो ज्यो प्लॅनिंग करता आनी आमचे मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर गडकरी जे सगळ्यो न्हंय नॅविगेबल करूंक जाय म्हणटा, ताजे फुडें कितें जातलें? बार्जीचो बिझनेस त्या उदका पसून चलता, नंतर फेरीबोटी हेवटेनचे तेवटेन वता आनी अश्यो कितकेशेच बिझनेस आसा त्या ह्या म्हादयचेर अवलंबून आसा. म्हादय जरी 43% जमीन ड्रेंच केली आसत जाल्यार ते 80 ते 90% लोकांक उपकार पडटा. कित्याक जे ट्युरिस्ट येता ते चडशे करून पणजेन कॅपिटल सिटीन येता. ज्यो कितें कॉन्फरन्सीस जाता, जी कितें फेस्ट म्हणून जाता किंवा ज्यो गोश्टी चडश्यो आसा त्यो कॅपिटल सिटीन घडटा आनी तांकां जें उदक लागता तें म्हादय पसून मेळटा. आनी ही म्हादय जर हँडल केली ना जाल्यार लोकांचो हाहाकार जातलो. हांणी एक सरकाराचें चुकलें. 2010 जी सुप्रीम कोर्टान केस आशिल्ली म्हादयची ती विड्रॉ केली. ती करपाची न्हय, ती विड्रॉ केली आनी तांणी ट्रायब्युनल मागलें. म्हणजे आमच्याच हातुनी शाणपणांनी आमी आमचो गळो कापून घेतलो आनी ताच्या पसून हें आमकां एवॉर्ड मेळ्ळा. पूण एवॉर्ड आमकां क्लिओताफ सांगता तशें तें जरी चॅलेंज करून व्हडलोसो फायदो जावचो ना तरी बाकीचे जे बॅकग्रावंड आसा किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा, गोंयची एकूच न्हंय आसा अशी की ती 50% लोकांक उपकार पडटा, वेरेज कर्नाटकाक आनीकय न्हंय आसा. ह्यो सगळ्यो जर गजाली पळयल्यो आसत जाल्यार ताजो आमकां सुप्रीम कोर्ट फायदो करून दिवंक शकता. आनी आतां आमकां अशें आसा की वेस्टर्न घाट प्रोटेक्ट जावंक जाय. जर वेस्टर्न घाट प्रोटेक्ट जालो ना जाल्यार कितें जातलें तें पळयात. पयलींच लॅड स्लायडींग जाल्लें आसा, इरोजन ऑफ द सॉयल जाल्लें आसता आनी जर थंयची झाडां मेलीं आसत जाल्यार लँड स्लायडींग जातलें.
आनी लँडस्लायडींग जर जालें आसत वेस्टर्न घाटूय उरचो ना आनी गोंयूय उरचें ना. जेन्ना छत्तीसगडाक चीफ मिनिस्टर आशिल्ली याद जायना पूण तिणें सुषमा स्वराजाक सांगिल्लें पळय हांगा ते हें करपाक सोदता, कितें करपाक सोदता तर धरण बांदपाक सोदता. आनी तें धरण जर बांदलें आसत जाल्यार हो चामोली जो भाग आसा जो जोशी मठ आसा त्या जाग्याचेर उत्तराखंडाचेर कोण आशिल्ली ती उत्तराखंडाची चीफ मिनिस्टर आशिल्ली ताज्या पयलीं उमा भारती तिणें सुषमा स्वराजाक सांगिल्लें आनी सुषमा स्वराजान पार्लमेंटान उलयल्ली आनी तिणें एक संस्कृत श्लोक म्हणिल्लो. तिणें कितें म्हणिल्लें अपूज्यंतम यत्र पूज्यते पूज्यानां तूं अतिक्रमा त्रिणींतम भविष्यन्ति विध्वंसं मरणं भयम. म्हणजे ज्या निसर्गाक मानूंक जाय त्या जर निसर्गाक आमी पुजलो ना आनी पुजिनाशिल्ल्यो गजाली जर आमी पुजल्यो जाल्यार भविश्यांत 3 गजाली घडटल्यो आनी त्यो म्हणजे विध्वंस, भय आनी मरण. आनी अशें जर जालें आसत जाल्यार आमकां हें तिनूय भोगचें पडटा. ताईन आता जो रेफरन्स सांगलो जोशी मठाचे 2 वर्सां पयलीं कितें जालें सगळ्यांनी पळयलां. धरण कांयच उरलें ना कारण ज्या जाग्यार नाका आशिल्लें थंय धरण बांदलें, आडावपाचो प्रयत्न केलो आनी सगळो विध्वंस जालो. म्हादयच्या बाबतींत जर एक गजाल म्हणजे राजेंद्र केरकर किंवा ताई किंवा प्रजल आमी जेन्ना म्हादयची परिक्रमा करता तेन्ना एक गजाल लक्षांत येता की म्हादयत अशें स्टेबल उदक उरना. म्हादय ही गडगडून व्हांवपाची न्हंय आनी सादारण ऑक्टोबर नोव्हेंबर मेरेन हें गडगडून जें उदक वचपाचें तो मेरेन वता आनी मागीर थोडें उदक स्टेबल जाता. ते कोणींनी किंवा अशें तें उदक रावता आनी थोडेंशें झिरपता. धरण जर जालें जाल्यार उदक खंयच्यान येतलें जे हाज्या खातीर ते हायडल हाज्या खातीर जे वापरूंक सोदता तें उदक येतलें खंयचें. टोटल उदक ब्लॉक जातलें जें आसा तें उदक ते ब्लॉक करतले आनी सकयली सायड ही पूर्ण सुकून वतली. हें कांय आतां गुपीत कांय उरूना. येवपी काळांत हें आमकां प्रत्यक्षांत हें दिसतलें. एकदां कर्नाटकान आपली ताकद वापरपाची सुरवात केली. मुख्य म्हणजे कितें जालां की सरकारां बदलत रावता. कर्नाटकांत जेन्ना जेन्ना सरकार बदलता तेन्ना प्रत्येक सरकार हे आपल्या पद्दतीन स्टँड घेता पण धरण जावपाक जायना अशें एकूय तांचें सरकार म्हणना. प्रत्येक सरकार हें धरण जावपाक जाय आनी आपले पद्दतीन आपलें काम किंवा जे लोकांक खूश करपा खातीर कर्नाटकाचे जनतेक खूश करपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें सगळें करता आनी आजूय तें सुरू आसा. मोठो धोको मोठें संकट गोंयच्या वयर घोंगावता आनी म्हाका दिसता की येवपी जो काळ आसा तो खूब कठीण आसा जर आमी जागे जाले ना जाल्यार. सत्रांत जे वक्ते उलोवपाचे आशिल्ले ते उलयल्यात आनी एक आपले बेजीक आपले पॉयंट्स हांगा मांडल्या. जी चर्चा जाल्या त्या अनुशंगान समजा जर प्रेक्षकां मदले आमचे जे मान्यवर आसा तांकां जर कितें विचारपाचें आसा किंवा चर्चेत सहभाग करपाचो आसा जाल्यार ताणें उठचें, इंट्रोडक्शन करचें, आपली वळख सांगची आनी प्रश्न विचारचे. मान्यवर जांचे कडेन प्रश्न जर अपेक्षीत आसा तांचें नांव सांगचें, ते तुमकां उत्तर दितले किंवा ते तुमच्या जे शंका आसा ताका ते निरसन करपाचो यत्न करतले. म्हादयचो विशय हो कुचकर बाबा हॅलो, म्हजो एक सिंपल क्वेश्चन आशिल्लो. म्हणजे म्हाका एक डावट आशिल्लो. आतां म्हादयचें आमी म्हणटा न्ही जेन्ना धरण आमी कर्नाटकान बांदतले सो थंयच्यान फ्लो कितलो पर्संटेज येता म्हादय आनी हांगा पावस पडटा ताचें कंट्रिब्युशन कितलें आसता टोटल मांडवीक ताचेर कोणें स्टडी बी केल्या? म्हणजे कळ्ळें न्ही ती थंय बंद कर. हांवें वदळूच एक मुद्दो स्पश्ट केला की कर्नाटकान धरण बांदपाचो जो प्रस्ताव आसा तो सद्या स्थगीत दवरलेलो आसा
आनी तेंच्यांनी येदे व्हडले भुमी अंतर्गत अशे भुयारी कालवे खोदलाले आसा की तेंची क्षमता जी आसा ती एका व्हडल्या न्हंये इतकें उदक व्हरपाचें आसा. म्हणजे तांकां सद्या 1.72 TMC फीट उदक व्हरपाक दिला, पूण तेंच्यांनी 4 TMC फीट उदक तितून मावताले अशा प्रकार आकाराचे तेंच्यांनी ते कालवे आसा ते खोदलाले आसा. आनी अशा परिस्थितीन आमकां उदक जें आसा म्हणजे आतां सद्या तांकां कळसा, भांडुरा, हलतरा आनी सुर्ला ह्या 4 न्हंयांतलें उदक ते व्हरपाचें आसा. तेतूंतलें कळसा, भांडुरा अजून तेंच्यांनी करूंक नाका, हलतरा आनी सुर्ला हे 3 जे आसा नाले तेंचें उदक व्हरपाची तेंच्यांनी पूर्व तयारी केल्ली आसा. आतां हें जें उदक आसा ते सांगता की ते पावसाच्या दिसान व्हरतले म्हणून, पूण तेंचेर अजिबात आमी विश्वासून रावंक शकना. आनी तेंच्यांनी सद्या नवीन जो आराखडो सादर केल्लो आसा तेच्या माध्यमांतल्यान अशें दिसता की सगळें उदक जें आसा हांगासलें तें त्या भुमी अंतर्गत कालव्यांतल्यान आनी तेंच्यांनी नवीन पायपलायनीचो प्रोजेक्ट जो केल्लो आसा आनी लिफ्ट इरिगेशन स्कीम केल्लेली आसा त्या माध्यमांतल्यान ते सगळेंच उदक त्या अर्दान व्हरपाच्या तयारीक लागलेले आसा. म्हणजे तेचेर प्रचंड असो दुश्परिणाम जो आसा तो गोंयचेर जातालो आनी हेचेर आंकडेवारी जी आसा ती तेच्या खातीर एक समिती सरकारान काडलेली आसा. त्या समितीन आपलो अहवाल अजून मेरेन जो आसा तो जर दिल्लो आसलो तरी तो अधिकृत रित्या सरकारान तेचेर आपलें भाश्य कितें केल्लें ना. फुडलो प्रश्न. माईक. लोक प्रोटेस्ट करू शकता पण पॉलिटिकल विल असपाक जाय टू सेव द फ्लो ऑफ म्हादय कमिंग इन टू गोवा. सो इज देर पॉलिटिकल विल? बिकॉज 2023 कर्नाटका इलेक्शन्सच्या टायमार some information came to light of the promises made to their people by the politicians who went from Goa. So how can we get the intentions right even if the public is protesting? What is the question? I didn't get. Is there political will to save Mhadei? See, the issue is not political, but history has shown us that the ruling party at the center normally takes stands based upon electoral benefits. I have told you earlier about when Devegowda was the Prime Minister, sometime back in Karnataka elections when Amit Shah did there, earlier when the water of Ravi and Bias was involved earlier in the 80s when Congress party was in power. And at each time you will find that the party in power in the state, the ruling party, if it is good with the central government, it happens. I mean, what they want normally happens. That is the tragedy of the interstate river waters dispute. See, even when the constitution was formulated, they did not want this power to go to courts. And they kept a provision in the constitution that no court will decide this issue. It will go to the tribunal. And the tribunal is supposed to decide based upon non-political considerations. But when it comes to compliance, the problem arises. Even though compliance also is in the hands of the tribunal. But when it comes to compliance, the political negotiations matter. And that is the problem. And this is a problem that has happened over a long period from the year 1950 onwards. Earlier, as I have said, when British were there, the whole thing was controlled by Secretary of State.
And since he had total control, no state would have much to fight about. But now that we have formed the states on linguistic basis, without any ecological considerations, without any geographical cooperation, the sub-regional identities are coming forth, and the one who has power matters. That is how the present society is. Thank you. In addition to that, right now there are two different parties in Goa and Karnataka. But what if there was same party in Goa and Karnataka? Then would it be more difficult to do the follow-up? Like you said, it's not about the conditions of the code, but about compliance. But I would say the present position is better for Goa. Where Congress is in power in Karnataka, it would be better for Goa because normally, as I have said, the central government tries to help the state government if their party is in power. And that is traditional. Over a period, and you will find number of books written on this. There is a book written by Harish Salve, Falin Nariman has written on this, and this is how it works. 2002 एक ऑल पार्टी डेलिगेशन दिल्लीक गेल्ले. चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेन्नाचे मनोहर पर्रीकर. हांव काँग्रेस प्रेसिडेंट पूण ऑल पार्टी डेलिगेशनान हांवूय गेल्ले आनी त्या वेळाचेर प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले अटल बिहारी वाजपेयी. तुमकां अजाप दिसतालें आयकून. अटल बिहारीन सांगलें आनी तेन्ना नवोच विशय हो, कोणाक व्हडलोसो विशय खबर ना. म्हाका दिसलें हें कोणूच उलोवपाक शकचें ना, हांवेंच उलोवपाचें आनी हांवें जाता तितकें उलोवप. पूण हांवें म्हजी ट्रेन सोडली आनी सांगत रावलें हें वायट जातलें तें वायट जातलें. कितें काय म्हळ्यार एनवायरमेंटली जातलें, एंडेमीक स्पिसीस वतल्यो, उदक ना जातलें, सगळो वेस्टर्न घाट ना जातलो, हें सगळें सांगलें. आनी प्रायम मिनिस्टरान आयकून घेतलें आनी सांगलें कीप द प्रोजेक्ट ऑन होल्ड. कळ्ळें न्ही, हें मोठेपण. अशें निस्पृह मनीस आसूं जाय तर राजकारण बरें चलतलें. हाज्या उपरांत आनी एक चर्चासत्र आसा. सर क्वेश्चन आसा एक. ना विचार तूं. सो मातशें आटोपून घेवया. विचार. म्हाजो प्रश्न आदरणीय केरकर सरांक आसा. गोंयान म्हणजे जी हायकोर्ट आसा आनी भरपूर वेळाचेर वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान केरकर सरांनी आपल्या भाशणांतल्यान सांगलेलें आसा की गोव्यान जर व्याघ्र अभयारण्य जालें जाल्यार म्हादयचें उदक वाचोवपा खातीर गोंयची मजबूत बाजू जावपाक शकता. आनी ताका लागून गोवा फावंडेशनान घातलेली केस आनी तेचेर उच्च न्यायालयान गोवा ब्रांचान दिल्लो निवाडो की व्याघ्र क्षेत्र म्हणून म्हादई अभयारण्य घोशीत करपाचें, तेची मुदतय जावन गेली. तेच्या उपरांत मागीर सरकारान, गोवा सरकारान सुप्रीम कोर्टान याचिका दाखल करून तेचेर मुदत वाडोवन मेळपाची म्हणून मागणी केलेली. एकंदरीत सगळें हें कन्फ्युजींग जालां. मुदत जावन गेल्या तरी आजून गोंयच्या वटेन कांयच दिसना. आनी अशा वेळाचेर एका वाटेन दिसता की व्याघ्र अभयारण्य गोंयाक एक बरी पॉझिटीव बाजू दिवपाक शकता. जाल्यार अशा वेळाचेर ही सगळी अनास्था कित्याक लागून दिसता? व्याघ्र क्षेत्र जो आसा तो मुद्दो सद्या सर्वोच्च न्यायालयान आसा न्ही. जो मेरेन सर्वोच्च न्यायालयान तेचेर सुनावणी जायना तो मेरेन हो विशय तसोच उरतालो. खरें म्हणजे उच्च न्यायालयान मुंबई जो निकाल दिल्लो आसा तो जर वाचीत जाल्यार गोंय सरकारान त्या निकाला विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालयान वचप हें पुराय चुकीचें आसा. कारण तेंच्यांनी सगळे जे संदर्भ दिल्लेले आसा ते सर्वोच्च न्यायालयाचे दिल्लेले आसा. आनी दुसरो म्हत्वाचो मुद्दो की जेन्ना गोंयच्या सरकाराक कळ्ळें की ह्या प्रश्नाचेर कर्नाटक जे आसा ते कर्नाटक नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफा कडेन गेल्ले आसा आनी तांकां वायल्ड लायफ क्लियरन्स मेळपाची शक्यता आसा. त्या वेळार सरकारान आपूण म्हणून पत्र केलें केंद्र सरकारा कडेन की टायगर कॉरिडॉर जो आसा त्या टायगर कॉरिडॉरान कर्नाटक जे आसा ते कळसा, हलतरा, भांडुरा ह्या प्रकल्पाचें काम करपाचें आसा. आनी गोंय सरकारान जें पत्र धाडलें त्या पत्राचेरूच
केंद्र सरकारचे जे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट आसा तेंच्यांनी कर्नाटकाक परते पत्र धाडले आनी तांकां हेचेर स्पश्टीकरण दिवपाक सांगले. म्हणजे एक सादो मुद्दो की टायगर कॉरिडॉर हो विशय गोवा सरकारान केंद्र सरकारा कडेन मांडलो आनी त्याच मुद्द्याचेर सद्या तांकां जे वायल्ड लायफ क्लियरन्स आसा आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा जे नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफाची फाटीं जानेवारीचे 31 तारखेक बैठक जाली तेतून तो निर्णय घेवपाचो आसलो पूण तो जावंक ना फक्त टायगर कॉरिडॉराचेर. द टायगर रिजर्व गोवा सरकारान केले जाल्यार म्हादय कशा रितीन वाचपाक शकता तेची एक सुलूस आमकां मेळिल्ली आसा. आनी प्रवाह म्हणून एक सरकारान कितें तरी तयार केला प्रवाह म्हणून ताजी एकूय मिटींग जावना सगळे तातूंत हय प्रवाहाची जी मिटींग आसा ती फाटीं जाल्ली आसा. प्रवाहाची खरें म्हणजे प्रवाहाच्यो ज्यो ऑथॉरिटी आसा ती पुराय ऑथॉरिटी हो जो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा त्या इम्प्लिमेंटेशन पार्टाचेरूच लक्ष दिता आनी ताका लागून प्रवाहा कडेन गोवा सरकारान मागणी केल्ली की जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाचें म्हणून. प्रवाहान तेचेर अजिबात दखल सुद्दां घेवंक ना. कार्यक्रम आटोपून घेवचो पडटलो. आमकां हांगा ह्या विशयाचेर उलोवपाची भटकुळे आनी सुर्लीकर हांणी संदी दिली. तुमी सगळ्यांनी बरे तरेन आयकून घेतले, कांय प्रश्नय बरे विचारले आनी तांचे कडल्यान जे कांय शंका तुमच्यो आशिल्ल्यो त्यो निरसन करून घेतल्यो. आयज परत आतां सांजचे 5:30 वरांचेर डिजिटल TV चॅनल ॲप आमचे माय गोवा नेटवर्काचो आनी वेबसायट लॉन्च 5:30 जातली. आमी सगळे पॅनला तर्फे शुभेच्छा दिता आनी तुमकां बरें यश इच्छिता. धन्यवाद. सर, तुमच्या मोलादीक उतरांनी खरेंच म्हादय आमची आवय हें सत्र हांगासर गाजताना आमी पळयलें. आमच्या ह्या आवयक आमी मान दिवया, तिका उमेदीन जगोया आनी ह्योच सपोर्ट घेत घेत आमी आमच्या मानेस्तांक ह्या खिणाक यादिस्तीक फावो करता. मागता सरा लागीं की तांणी तांकां यादिस्तीक फावो करून तांचो भोवमान घडोवन हाडचो. माय गोवा नेटवर्क हांचे फुडारी आनी MD ह्या नात्यान हर्षवर्धन दी हांगासर हे यादिस्तीक फावो करता. म्हादय मातेन आमकां सगळ्यांक एक वेगळ्या तरेची शक्त दिल्ली आसा, तांक दिल्ली आसात अन्याया विरुद्ध झगडपाची आनी आयज हे सगळे आमचे झुजारी जावन आसात तांकां मानाचो मुजरो फावो करत तांच्या उपस्थितीक आमी आभार हांगासर व्यक्त करता. आयज ह्या माचयेन सगळ्या विशयाची दखल घेत आसतना पर्यावरणाचेर खाशेलो असो उजवाड घातिल्लो आसा. आनी हो सुंदर असो खीण सदांच मनान आनी काळजान उरपा खातीर आनी त्याच बरोबर ह्या पर्यावरणान पेटिल्ली ही जी ज्योत आसा, ही जी मशाल आसा तितलीच उजवाडीत दवरपा खातीर हो सुंदर असो फोटो